Thank you, Abba Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. पवित्रात्म्या तुका अर्घ दिता या वेळापासोत हांवें उलोवची हर एक उतरां ते तुजे तावन येतल्या खातीर हांव तुका अर्घ दिता. तुवें म्हाका धैर्य दिल्ल्या खातीर अर्घ दिता. तुवें म्हाका आशिर्वादान भरल्या खातीर अर्घ दिता. तुवें म्हाका घटाय दिल्ल्या खातीर अर्घ दिता. देवा सुप्रेरगत मुझे रासा ताणे म्हाका अभिषेक केला आनी म्हाका देवा सुप्रेरगत मुझे रासा ताणे म्हाका अभिषेक केला आनी म्हाका देवा सुप्रेरगत Spirit, thank you, Spirit, thank you, Spirit. म्हजें नांव ग्लॅडी. हांव शारजांत जुलेका हॉस्पिटलांत लॅब टेक्निशियन जावन काम करतेत आसा. तबार 15 वर्स जावन हांव ते काम करतेत आसा. वर्षांची बरी म्हज्या वर्साच्या रजेर हांव गांवांक पावल्ली 2024 त्या गांवांक गेल्ल्या वेळार आमी आमच्या कुटुंबा संगत संतोषान रावच्या खातीर आमकां मस्त खुशी जाता वेकेशन येताना. त्या देखून संतोषान हांव गांवांक गेल्ली. ते गेल्ल्यानंत एक हप्त्या उपरांत म्हजो तो संतोष पुरा नापायस जालो. संतोषा नासली. एक दीस एका हप्त्या उपरांत म्हाका एक व्हॉट्सअपार म्हज्या कोलिग्सांनी मेसेज धाडली आमच्या कामाक ते रिस्क आसा म्हूण सांगून. तशें कितें म्हळ्यार ते एक आमी एक 5-6 जाणां टेक्निशियन आमी डिप्लोमा केल्ले. कितें म्हळ्यार आमचें एज्युकेशन 2000 पयलें जाल्लें. तेदळ ओनली डिप्लोमा आसले. BSc मास्टर डिग्री परत ताच्या उपरांत आयिल्ली. तशें त्या टायमार आमी हांगा आमच्या लॅब आमच्या मेडिकल स्टाफांचे गुत्ता तुमकां UAEंत MOH पुरा मस्ट MOH DHA लायसन्स पुरा मस्ट. त्या प्रकार ते पुरो लायसन्स पुरो आमकां मेळ्ळें. आमी एक्झाम पास जाल्या. सकडी जावन कशें प्रोसिजर आसा त्या प्रकारांत आमी पुरो हांगा कामां जॉयन जाला. तेदळ व्हडले स्ट्रिक्ट आनी प्रकाय नासले. ताचे उपरांत हर एका वर्सा गेल्ल्यानंत एक बदलावान मस्त येता न्ही हांगा आमचे MOH DHA मस्त चेंजेस करतात ते. तशें आसतना तांकां डिप्लोमाचे पुरा इल्लें लायसन्स पुरा हें करच्या खातीर तें पुरा इल्लें प्रॉब्लेम चलतले. तशें आसून आमी एक 500 टेक्निशियन्स तातून आसले रिस्कर आसले आमचे जॉबा केले रिस्क आसले. तशें म्हज्या फ्रेंड्सांनी म्हज्या कोलिग्सांनी म्हाका अशें धाडलें ग्लॅडी अशें मस्त प्रॉब्लेम आसा. ह्या फाटी काले आमचे कामाचे मस्त प्रॉब्लेम जातले आमचे काम वेतले म्हूण सांगून. हे प्रॉब्लेम ते फर्स्ट म्हणून न्ही ताचे पयलीं म्हाका हे प्रॉब्लेम मस्त पटी आयला. तेदळ हांव काले करतली म्हूण सांगल्यार तक्षण हांवें काले करचे मागण्याच्या ग्रुपांक पिटिशन बरोवन घालचे अशें रिस्क आसा म्हूण. तेदळ तांणी आमकां आमचे खातीर मागचे. ते कितल्या तेंपानी ते प्रॉब्लेम सॉल्व जातले परत्यान अशें जातले. पण तांणी सांगले या फाटी मस्त सिरियस जावन काणी गेला तांणी आमी ते काले सर्टिफिकेट आनी सबमीट करीचे दुसऱ्या मोर्चाचे काले हें पुरा मस्त प्रोसिजर पुरा आसा म्हूण सांगून. म्हाका ते आयकल्ल्यानंत सकाळी आमी ती मेसेज वाचली. मागीर म्हाका सगळे हात पांय हालानात. काल जाता कळना. हांव फुल्ल म्हाका काल जाता म्हूण सांगूंक कळना. पय मोगाच्यान कित्याक म्हळ्यार कुटुंबांत एकलें काम करनासतना सगळ्यांची जबाबदारी काणी घेतना आमकां तितकें बें आसता कामाचें. काम गेलें जाल्यार आनी काल लायक करचें आनी कशें मुखार वयचें सगळें दवरत काल म्हणचे घर कोसलोन पडलें बरी जालें म्हाका. आतां म्हाका काले करूंक इंट्रस्ट येना. रांदूंक इंट्रस्ट येना. कोणाच्या सांगात उलोवंक इंट्रस्ट येना. घरांत हांव आयल्या वेकेशनाक आयल्या म्हाका कालेंत म्हूण जायना. मात्र दुसऱ्यांक सांगल्यार तांकांय टेन्शन दिवचें न्ही म्हूण सांगून. गुत्ता लायफान सदां हांवें देवा कडेन इसारलें सोडल्यार अर्घ दिवनूच गुत्तना देवाक. सदां हांवें देवा कडेन सांगलें काले जेजू म्हाका इंत प्रॉब्लेम दिताय परत्यान परत्यान कालें जाता. एक फाटी मागल्लें न्ही हांवें परत्यान कित्याक म्हाका हें प्रॉब्लेम म्हूण सांगून हांव म्हजी इतल्या देवा कडेन इसारतली क्वेश्चनां घालतली देवाक. इंत करना जाली. तशें जालें मागीर म्हज्या न्हवऱ्या कडेन हांवें शेअर केलें अशें जाला म्हूण सांगून. आनी आतां कांय ना आतां ती गेल्ल्यानंत मागीर आनी आतां आमचें काम वेता मागीर हांवें फाटी येयचें ಎಂತ ಉಲೋಂಚೆ ನೆಗೆಟಿವ್ ಪೂರ ನೆಗೆಟಿವ್ उलोवन आले. आनी आतां गेलें म्हळ्यार काम वचूंक ना जाल्यार गेलेंत म्हणलें बरी उलोवंक स्टार्ट केलें.
तशेंच जिबेर आमचे सांगतात न्ही तेन्ना उलोवचे नेगेटिव्हिटी सत्त स्टार्ट करून जाल्ली. तशें आसतना 2 दिसा उपरांत म्हज्या सासूमायक पळोवंक म्हणून हांव उर्वा गेली. मँगलोर उर्वा गेली. म्हजे सासूमायेचें घर उर्वा. म्हजी सासूमाई म्हजी नेंडी आसा, म्हज्या न्हवऱ्याची भयण सिसिलिया म्हण सांगून ह्या झूम प्रेयरार आसा ती. ती आमी गेल्या सासूमायक मेळोवंक म्हणून. तशें हांव गेल्ल्या वेळार ती सासूमायक अशें पळयलें, म्हजे मतीर जालें, खाली की म्हाका होली स्पिरीट आतां म्हाका समजता ते होली स्पिरिटान सांगलें म्हणून. त्या घडी म्हाका ती परत समजूना. म्हाका आतां कशीय जाल्यार म्हजे प्रॉब्लेम कोणा कडेन सांगचे. म्हाका गुत्त आसा की सिसिलिया मागण्याच्या ग्रुपार आसा. मस्त पटी ताणें म्हाका सिस्टर फ्लोरीचे म्हाका सांगला ताणें. बट हांव ते कॅर करनातली. मागीर म्हाका तें मायंड येतना कित्याक म्हळ्यार हांव ते ग्रुपाचे मागणे, हे ग्रुपाचे मागणे म्हणून मस्त मागण्याचे आयकतली त्या दाळा. एक टेम्पररी जावन एक आयकलें बरी, परमनेंट खंयच्यान दिना. त्या देखून ताचे कडेन सांगया म्हणून म्हाका बगलें, कालें गुत्तना दनपाराचें जेवण परत जालें. अशें तसलें बसतना हांवें ताचे कडेन अशें सांगलें, म्हाका मगे अशें प्रॉब्लेम आसा सिसिलिया, म्हाका कालें करचें म्हण कळना, म्हाका मस्त अशें हांव मस्त डिप्रेशनार आसा म्हणून. त्या वेळार म्हाका एक सिसिलिया लासरो धरून म्हाका एक बी ओंपली म्हजे थंय. ते पूर म्हाका आतां समजता, ते त्या दाडा समजनातलें. ती एक बी ताणें म्हजे थंय ओंपली. ताणें सांगलें, ग्लॅडी सिस्टर फ्लोरी कळेशा आसा, तुका हांव एक पर्सनल नंबर दिता. तूं तिचे कडेन प्रेयर रिक्वेस्ट घाल म्हण सांगून. हांवें ओके जायत, तूं म्हाका दी पर्सनल, मात्र तूंय उलय म्हाका तिचे कडेन उलोवन गुत्त ना. आनी तूं माग तूं म्हळ्यार आमकां दुसऱ्यां कडेन तूं मागून सांगून तूं गुत्त न्ही. आमी लायफान केल्लें इतलें दुसऱ्यां कडेन मागून सांगचें, आमी बिंदास रावचें, दुसऱ्यां कडेन मागून सांगचें. तशें हांवें सांगलें, तूं तूं सांग सिस्टर फ्लोरी कडेन, म्हाका तिची वळख ना न्ही म्हणून. ना ना ना, तूं एक तिका पर्सनल मेसेज घाल म्हणाली. झूम प्रेयराचे कांय गुर्तूच ना म्हाका. हांव तेंतावन हांवें सांगलें, हांव ओके ओके हांव तिका एक पर्सनल प्रेयर मागणें हें घालता म्हणून. त्या दिसा म्हाका सिस्टर फ्लोरीचे नंबर मेळ्ळे. तशें हांवें सिस्टर फ्लोरीक अशें मेसेज घाली, अशें अशें म्हाका प्रॉब्लेम आसा, त्या देखून म्हजे परसतून तुमी प्रेयर घाला म्हूण सांगून. त्या वेळार सिस्टर फ्लोरीन म्हाका लिंक परत धाडला, बट म्हाका झूम प्रेयराक जॉयन जावचें ते विशीं कांय म्हाका येना. म्हाका म्हजे मांड्यार येत आसा, म्हज्या कामाचें आसा. तशें जालें म्हाका सिसिलियानी सांगलें, वय ग्लॅडी आमी झूम प्रेयरार पुरो तुज्या पासत मागला म्हणून. हांवें ओके सगळे नॉर्मल मागतात न्ही, तर मागला म्हणून म्हजे मतीर जालें, म्हाका आतां तांचे प्रॉब्लेम सॉल्व जाता म्हणून म्हाका कांय पत्ती कांय ना. ओके तांणी मागलें इतल्यांत म्हण सांगून आसतना एक दीस सिसिलियान म्हाका सांगलें, जशें एक JCLMची एक प्रेयर आसा, अशें एक रितीर चलतेत आसा, त्या देखून तूं ते रितीरेक वेतय जाल्यार ते ये तूं, आमी वेता म्हणा लागली ती. तर हांवें चिंतलें ओके, तर आतां प्रॉब्लेम सॉल्व जायचे न्ही, त्या खातीर जाल्यार हांवें रितीर अटेंड करीचे. मागीर खंयचीय उद्देश ना, बट एक प्रॉब्लेम सॉल्व जायचे म्हजे. त्या देखून हांव खंय वचूंक रेडी आसली. त्या देखून हांवें सांगलें ओके हांव येता म्हणून. तशें त्या दीस मस्त अडखळ वचूंक. तरी ती पूर हांवें कशीय जाल्यार हें करून पप्पाक, मम्मीक, म्हज्या भयणीक आनी आमची म्हणजे भावांची भयण्याच्या भुरग्यांक आनी म्हजे धुवेक काणगोन हांव बरो पावस येतलो, त्या पावसाक जाल्यार हांव विसरून गेली. कित्याक म्हळ्यार म्हाका म्हजें काम इम्पॉर्टंट म्हण सांगून हांव थिंग गेली. ते प्रेयर आसलें एक हांगा तसो प्लेस म्हाका तो उडासेना. एक JCLMचे एक त्या मागण्याक हांव गेली. ताच्या उपरांत ती मागण्या गेली. मागण्याक अटेंड करतना म्हजे एकच इंटेंशन एक म्हाका प्रॉब्लेम सॉल्व जाल्यार पुरो म्हणून. ते ती देवाचे उतर सांगतात. पुरो हांव तितलें सिरियस आमकाण घेतना म्हजे मांड्यार येत आसा. पण ते गेल्ल्या दळात म्हाका एक हांव शिकली कालें म्हळ्यार खंयची आमी जायची जाय म्हूण मागचे न्ही, सगळं जाला म्हूण सांगून आमी प्रेयर करीचे म्हूण सांगून म्हाका इल्ली शिकून ती मेळ्ळी. तशें आमी एक 2 दिसाचें हें केलें. टंग प्रेयराचे म्हाका देणे मेळ्ळे. ते पुरो जावन एक 2 दिसाची रितीर अटेंड करून आमी सीदा घरा आयल्या. घरा आयल्या उपरांत मागीर मदें मदें हांव इल्लें टंग प्रेयर करतली. झूम प्रेयराक खंयचीय जॉयन जावना. ಎಂತ तकलेर काणगोन कशी म्हजी सुटी वेकेशन पुरा काबार जाली. ताचे उपरांत हांव हांगा शारजाक पाटी आयली. शारजाक आयल्या उपरांत मागीर गुत्त आसा न्ही, लॅबांत पुरो नेगेटिव्हिटी उलोवचें आनी तांणी तशें उलोवचें, अशें जाता, काम येता, कालें करचें, आमचें पुरो अशें जाता, पुरा हें जाता आसा आनी तुजें कालें गुत्त ना. तशें पुरा आयल्या उपरांत आनी किमान डाऊन जालो. आतां ती रितीरे गेल्ले पुरा मांड्या तावन गेले. तेही तांणी सांगला तुमका, म्हाका ते प्रेयर करताना तांणी सांगला तुझे प्रॉब्लेम सॉल्व जाला, तुझे सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व जाला. तशेंच आनी प्रॉब्लेम सॉल्व जाता गी म्हूण क्वेश्चन घालूंक ना, प्रॉब्लेम सॉल्व जाला म्हणून. वय मोगाच्या भाऊ बहिणीनो, आमी उतरांत आल्यार मात्र आमकां ते सॉल्व जाला म्हूण कळटा.
अर्दी अर्दी शिकून असल्यार थंय समजता हे सॉल्व जाला म्हणून वे ओके सॉल्व जाला ते मात्र म्हजे मुतीर आले सॉल्व जाला परत्यान त्या लॅबा भितर रिकताना परत्यान मागचे परत्यान एक करचे जिजू काले कितें म्हणून तशें अशें जातले सगळ्यांचे वस्तू आमी 5 टेक्निशियनां तिके बियान आसले दोगांचे काले प्रोसेसिंग स्टार्ट केल्ले HR आतां वर्षभरा हे जावन जाताले मागीर सुमार वेळ घरा येयल्या मागीर घरा येवचे खंयचे हांवें हे करूं ना परत्यान तेंत लायफ मात्र थंय हांव येताना म्हाका एक वायट बूक मेळिल्लो त्या वायट बुकांत म्हाका एकच गोश्ट आसले कंती आनी बिया विशयान मागणे ते एक हांव कितले पटी वाचतली म्हाका गोत्ता वस्तू पटी वाचतली भावार्थांत वाचतली की बियान वाचतली की काले की ते म्हाकाच गोत्ता नासले बट बे म्हजी थंय अशी बरोवन गेल्ले की वाचतली घडी घडी वाचतली हांव ते म्हणजे प्रॉब्लेम सॉल्व जायचे म्हणजे कामा काय जावन नजो म्हणजे कुटुंबाक प्रॉब्लेम जावन नजो कित्याक म्हळ्यार हांव एकले काम करनासता भुरग्यांचे शिकून जावना हे पुरो तकलेर खंयचे दुसरे तकलेर ना थँक्यू फॉर दिस व्हेरी तशें मागीर काले केले म्हणून सांगल्यार म्हाका सिसिलियान काले केले ग्लॅडी तुका आतां हांगा येवन रितीर परस मुस्ते अटेंड करूंक जायना त्या देखून फ्रायडे तो कोट उरला थंय JCLMचे प्रेयर्स रिट्रीट जाता आसा तू एक काम कर ती तू पुरा तुका हांव धाडटा लिंक आनी तू पळय म्हणा लागले तशें हांवें तू पळोवन आहली म्हाका तितले व्हडले इंट्रस्टान काय पळोवन आहली मागीर एक दीस काले केले म्हळ्यार हांव टीव्ही ऑन केली टीव्ही ऑन करना अशेंत पळयतना म्हाका JCLMचे प्रेयर घालया म्हण जालें सत्य सांगता मोगाच्या भाऊ भयणीन हांवें त्या दिसा आयकल्ली रितीर आमचे बहीण गौरीचे रितीर आयकतना म्हणजे इतले चेंजीस जाले की म्हळ्यार हांवें चिंतलें हिंदू भयण आमी क्रिस्तांव कुटुंबांत जल्मल्या ती हिंदू भयण थाने इतले चेंजीस जायचे जाल्यार आमी खंय मागीर आमकां काय इतले आमकां ल्हान थावन शिकयतात जाल्यार आमकां काले वांजेल आल्तारीर दवरलो थर्स जालो वांजेल वाचले मागीर तो बूक थंयत 24 hours उपरांत मागीर आनी एक दीस थर्स जाल्ल्या उपरांत तो वांजेल आमच्या हातांत येवचे आमकां वांजेल वाचता कांय गुत्तना अशें म्हणून सांगून म्हजे कुटुंब मागण्यांतले कुटुंब आमकां ल्हान तावन आमच्या बाप्पा मम्मीने मागण्यांतच वाडयले घरा आमचो थर्स कंपल्सरी सगळी चलती मागणीची पूर मागणी कंपल्सरी तर उपरांत कांतार कंपल्सरी सगळी तर उपरांत वांजेल कंपल्सरी बट खाले की आमी खाले करता म्हणून आमकां गुत्ता ना ते रुटीन आमचे ते जायचे ते जाल्यार मात्र आमचे त्या दिसाचे सगळे मागणी जाल्ले बरे ताचे उपरांत एक काले येताना एक वांजेल वाचचे तो वांजेल खंय दवरला थंयत तशें आमकां तशें जालें देखून मागणी ना म्हणून ती गेल्या रेतीर गेल्या पण सगळ्यांनी आमी रेतीर अटेंड केला बट स्वत काय आमकां गुत्त नासलें तशें आसतना हांवें काले केलें म्हाका ते गौरीच्या अंतून म्हाका ते मुस्तीन जालें ताचे उपरांत हांवें आयकल्लें सिस्टर अनिता आनी ब्रदर सैमानाचे त्या गायचे हांव वस्तू कंटिन्यूस आयकूंक स्टार्ट केलें म्हाका आयकतना हांव तांतून एक म्हाका उतर मेळ्ळें की पावलां तिमोथी घरां बरयलें दुसरे पत्रांत फस्टांत 7 वर्ड्स देवान आमकां भिवूंक करता तो आत्मो दिवंक ना आमकां बळान बळवंत आनी मोगाळ आनी स्वानियंत्रण करता तो आत्मो दिला हांव येत्त सांगतली देवान म्हाका भिवन कित्याक म्हजे ते अशें बे लागता ते तांणी सांगला न्ही सगळे प्रॉब्लेम तुजे सॉल्व जाला म्हळ्यार परत्यान म्हाका काल हें जाता म्हण सांगून हांव ಎಂಟು वाक्य परत्यान कंटिन्यू करतले तशें जालें देखून मागीर काय केलें म्हणजे ते इल्ले बदलावानी येवंक स्टार्ट जाली कित्याक म्हळ्यार कंटिन्यू हांव रितीर आयकतली म्हाका तांचे ते आयकतना म्हाका जालें वय उतरांक कितले एक पावर आसा जेजूच्या उतरांत कितले पावर आसा होली स्पिरीट म्हाका सांगता तू परत्यान ते टीव्ही ऑन करता आसतना तू परत्यान ते आयक म्हणून म्हाका होली स्पिरीट एक जा सांगतेत आसा म्हाका फस्टाक बिगिनिंगाक कळलो ना मागीर म्हाका कळलें की कित्त म्हाका होली स्पिरीट हे करता म्हण सांगून तशें हांव हे देवान म्हाका भिवूंक करता तो आत्मो दिवंक ना हांव घडी घडी भियेताना म्हाका येत्त परत्यान रिपीट करतलें तशें जावन म्हजे तावन कंटिन्यूस एक इल्ले चेंज जावंक स्टार्ट जाले मागीर म्हाका सिस्टर आनी सिसिलियान सांगलें तू झूम प्रेयराक जॉइन जा ग्लॅडीज आमी सगळी प्रेयर करतात कितें म्हण सांगल्यार आमी हें करचे सगळ्यांनी सांगाता मेळून मागतना तांतून एक हें आसा एक एकल्याने आमी एक करचे आमी सगळी सांगाता मागतना त्या देखून तू ताका जॉइन जा म्हण सांगा लागले तशें आमी चिंतले वय आमी आनी आतां जॉइन जायचे कित्याक आमची ड्युटी आनी तशेंच आसतात लॅबात आमकां मोबायल यूज करूंक ना
त्या देखून म्हाका हांगा घरा आसतना म्हाका हांव एकलीच आसता पळय, म्हाका बरें करना हें करी येत ना, कित्या हांव पार्टी करता आसा म्हण हांव झूम प्रेयराक स्टार्ट जावंक घेवं जालें. बट सिस्टर फ्लोरी कडेन म्हाका त्या दाळ तितले कनेक्शनांतले, बट हांव हें करतलें. म्हाका तिचे कडेन उलोवंक आलें एक रेस्पेक्ट उती आमकां म्हळ्यार तशेंच मोतीर बोगला न्ही, प्रेयर करचे, प्रिचर्स पुरा ती व्हडली टंग प्रेयर म्हळ्यार ओन्ली दे कॅन. आमकां कांय ना टंग प्रेयर, तांणी मात्र टंग प्रेयर करचे. आमी टंग प्रेयर केल्यार ते सामान येते, आमी तितले पवित्र कांय न्ही ಎಂತ आमच्या मुतीर. बट म्हाका हे JCL म्हाज्या मागणें आयकल्या उपरांत कळ्ळें सगळ्यांक टंग प्रेयराचे देणें आसा, सगळ्यांनी आमी हें करयेत म्हण सांगून म्हाका मागीर समजलें. त्या देखून हांवें झूम प्रेयराक हांवें जॉयन जावंक स्टार्ट केलें. म्हाका टायम मेळटना केदळ हांव घरा आसा त्या हांव जॉयन जातली. तशें आसा सदांच म्हाका एक मागणें आयकतना एक म्हाका हें जाता. तातूंत म्हाका मस्त एक पसंद जाल्लें म्हळ्यार मुनयो प्रोवर्ब्स 21 वर्सेस 23. तातूंत जो आपले तोंड आनी जीभ राखता तो कश्टांतलो पयस रावता. तशेंच मरण आनी जिवीत जिबेच्या अधीन आसात, ते मोगान वापरतात ते तिचे फळ खावंक पावतात. वय मोगाच्या भाव भयणीनो, सत्य म्हाका एक आयकून वय आमची एक जीब आमकां कितले मरण आनी जिवीत तातूंत आसा म्हण म्हाका कळीतच नासलें. म्हाका ह्या एका मागण्यात कळ्ळें मरण आनी जिवीत इतले एक आमच्या जिबेक पावर आसा गे म्हणून. कित्याक म्हळ्यार आमी एक लॅबांत पुरा लेडीज म्हणटा न्ही, कोणायची खबर उरता तातूंत जॉयन जातल्या. जॉयन जावचे वय वय ते तशेंत ताणें तशेंत केला. ते आमचे रुटीन सदां उलयतना ते आमच्या तोंडांत आमकां येतले. तशें जालें ते आमी जालें म्हणजे आमच्या जिबेक कंट्रोल ना. आतां म्हाका कळ्ळें वय आमी इतले पुरा घडी घडी प्रॉब्लेम येता हातूंत. कित्याक म्हळ्यार केदांय उलयतना बरें उलोवचें ना. कितेंय जाल्यार आमी नेगेटीव फस्ट सांगता, तांणी सांगता वय काम येता म्हणटा वय वय वेतले आनी आतां कालें करचें आमी आतां तशेंच उलोवचें ना. काम वचना, कोणें सांगलें काम येता म्हण आमचें काम वचना, आमकां हांगाच आमकां बरें हें केलां तशें उलोवचें आमकां येत ना. आमी सदां नेगेटीव. ताचें एका उतरांत म्हाका कळ्ळें गे, आमी आमच्या जिबेंतावन कालें उलयता तातूंत बरें उलयतल्यान आमकां जिवीत आसा, वायट उलयतल्यान आमचें मरण आसा. त्या दाळा म्हाका एक JCL म्हाज्या मागण्यात हें म्हाका कळ्ळें आनी म्हाका मस्त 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 म्हज्या काळजाक लागलें. सत्य आमी हातून आमची जीब कंट्रोल जाल्या जाल्यार कशें हांवें म्हजें मस्त चेंजीस करूंक स्टार्ट केले मोगाचें न्हू. हांवें तशें जाल्ल्या उपरांत ताच्या उपरांत म्हाका ते सिस्टर फ्लोरीन कन्फेस करतना ते 4 पेजेस तिणें ते बरयले हे केल्यात. ते वाचतना एक वर्ड ऑफ गॉडाक इतले मिनींग आसा. ते एक वर्ड पयले म्हाका ते कांय समजना. ताचे उपरांत एक दीस वाचतना हांवें चिंतलें कितले धैर्य दितात आमकां ते वर्ड ऑफ गॉड. ते कन्फेस करतना ते 4 पेजेस केल्यात तातूंत कितले हें आसतात इजी जावन आमकां हे मेळ्ळ्यात आमकां देवाची उतरां. त्या देखून हांव फ्री मेळटना घरांत एकलीच बसतना घडी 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 कन्फेस करतलें. आता या पुरा मध्ये म्हणजे सर्टिफिकेटीचे प्रॉब्लेम हांव स्लोली ते कामाचे प्रॉब्लेम असले स्लोली विसरूंक स्टार्ट केले हांवें. कित्याक म्हळ्यार म्हाका आतां हांगा हांव चड फोकस केलें. हांवें आतां ते कामाच्या विशयान चिंतूंकूच ना. ते सगळे पवित्र आत्मा तूं पळयता, पवित्र आत्म्यान हें केलां म्हाका आतां धैर्य दिलें. आतां म्हाका धैर्य चडलें. आतां हांवें पुरो उतरां वयर म्हजे लायफी केलें. म्हाका आतां पयलें वीकली ऑफ मेळटना वेगळी काम केलें, एक फिल्म पळयलें. फिल्म पळयतना 3 घंटे जाता ते टायम पास जालें. ताच्या उपरांत शॉपिंग वयचें, काली हें केलें जाल्यार शॉपिंग करचें, भायर येचें, शॉपिंग करचें आसलें पुरा. हें पुरा बंद केलें मोगाचें न्हू. कित्याक म्हळ्यार म्हाका आतां टीव्हीर म्हाका एकच आसा JCL म्हजें मागणें. ಎಂತ ರೀತಿ घालचे आयकोनचे ताचेच नॉलेज काडूची आनी हांवें नोट्स बरोवंक स्टार्ट केलो. हांवें कालें केलें सगळे म्हजे म्हाका ताका एक बूक हाडून गेलो, सगळे बरोवन दवरलें. ईच एंड एवरीथिंग कालें सांगतात ते सगळीं बरोवन घे. एका वेळा म्हाका आयकनासल्यार परत्यान हांवें हें कर परत्यान घालून आयकून बरोवंक स्टार्ट केलें. अशें सगळ्यांचे हें करना हांव सगळे नोट्स बरोवन हें करना तातूंत आसचें म्हाका मस्त समजूनी मेळ्ळी तातूंत म्हाका. वय पवित्र आत्मा आमच्या जिवितांत बरें करूंक पळयता म्हाका. बट आमीच ताका एक्सेप्ट करना जाल्यार कशें तो हें करतलो. आमी बरें हें करूंक जाल्यार मात तो आमकां हें करता. तशें म्हाका सगळी आमच्या लायफांत सत्य सांगता मोगाच्या भयणीनो, आमी देवाच्या उतरांत आसतना ते इजी ना. ते इजी ना एक्सेप्ट करप. आमी मस्त त्याग करचे पडटा. मात्र ते त्याग केल्ले वरवीं आमकां ते मेळचे एक संतोष आसा पळय तो दुसरोच तो आमकां कितले शॉपिंग कर कितले फिल्मां पळयल्यार आमकां तो मेळचो ना. बट आमी मस्त त्याग करना मागीर ताका पावतना आमकां मस्त संतोष मेळटा. अशें मागीर लॅबांत कोणी उलयतना हांवें तातूंत पयस रावंक स्टार्ट केलें. कोणी म्हाका सांगतली अच्छा तूं काल चेंज जाला,
आता कोणी उलयतना हांवें तें हें करचें ना कित्याक म्हळ्यार एक्चुअली म्हजे लॅबांत हांव एकलीच मँगलोरियन्स मागीर पुरा इंडियांत आसची पुरा मलयाळीस आसची त्या देखून आसता इल्लें पार्शियलिटी तें हें आसता त्या देखून थोडे पर उलयतना तांचे विशयांत उलयता हांव मागीर तातूंत पुरा पयस रावंक स्टार्ट केलें आतां म्हाका उतरांची एक आतां म्हाका मांजेल बसतना इतलो खुशी जाता की तांतले समजून मेळ्ळें म्हाका कित्याक म्हळ्यार हांवें खंयचे रेतीर वचून एटेंड करूं ना उरला ते वचून बट हांगा म्हाका हर एक म्हाका तांणी घालची हर एक हांव आयकतली ती पुरा म्हाका मस्त हें जातलें म्हाका तांतून एक म्हाका मेळ्ळें मस्त देवाच्या उतराची म्हाका समजुनी मेळ्ळी त्या देखून म्हज्या लायफान फुल्ल हांवें चेंज करूंक पळयलें अशें आसल्यार मागीर मागीर म्हाका सर्टिफिकेटीचे एक दीस सकाळचे ऑलमोस्ट सो गजानांचे कितें जावन आयले पुरा तर दळा सगळे म्हजे कडेन सांगले तुझे आनी की जाऊ ना गे म्हणून हांवें सांगलें ना म्हणजे जाला जाला ताका कितें सांगलें कदळा जाला तुजें हांवें सांगलें ना म्हणजे जाला देवान म्हाका सगळें जाला म्हणला हांव त्या विशयान कांय टेन्शन करना म्हणलें तशें एक दीस सुपरवायझरान ते एचआराक पालकन सांगलें ग्लॅडीचे ते हें आसा जालें की 6 जणांचे ऑलरेडी केलाय तुवें ग्लॅडीचे पेंडिंग आसा न्ही म्हणून आता त्याला ती म्हणा लागली ओ इट्स ओके आता काय तिथलं वडले काय सिरियसनेस ना ते मागीर येताना पळया म्हणा लागले ताका ते सुपरवायझर म्हणाली ना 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 ते एकल्याचे म्हणून सगळं पेंडिंग दूर नसो तुवें आमकां मागीर फाल्यां प्रॉब्लेम जावन नजो ताचे ते काल प्रोसेसिंग आसा ते तूं क्लियर कर चड म्हणून ताका सुपरवायझर म्हणजे म्हणा लागली ग्लॅडी आम्ही ऑलरेडी उलयल्या तुझे अशें पेंडिंग आसा म्हणून ओके ते करतना करून दी म्हाका कांय टेन्शन ना आता हांव त्या विशयान कांय चिंतू कुत्तू चिंती ना ते जातले टायमार जातले कित्याक म्हळ्यार एका टायमार म्हाका आहले म्हणजे ते जायजे कितें जावना म्हणून आतां म्हाका जालें आमी चिंचा करी वर्त्या मापान देव चिंता कित्याक म्हळ्यार कितले स्लो एक बी घाल्लें रूख जायना ते ताणें वाडून वाडून मागीर ते रूख जावन बरें फळ दिता तशेंच देवान चिंतला ते दुसरेच तासून पुरो हांव चिंचे ते बऱ्याक पडून आसचे ना देवान चिंतला पळय ते जावन आसा वर्ते त्या देखून आमी सांगले वडना म्हाका जातले टायमार जाता ते म्हज्या हातून सगळें जाला कित्याक म्हळ्यार हांवें आतां म्हाका वेगळी जायची म्हणजे तर फाल्यांचे दिसा 6 म्हयन्या उपरांत परत आनी कांय सारचें जाल्यार कशें जाता त्या देखून देवा गोत्तागी ते प्रॉब्लेम कंप्लीट जावन संपूर्ण जावन ते फुल कंप्लीट हे करचे आनी हे वर्ड परत्यान येवन जॉबाचे प्रॉब्लेम जावन दी सर्टिफिकेट जावन दी खंयची परत्यान निसार नजो देवा गोत्ता त्या देखून हांव खंयच्याकी भिवना मोगाचेर म्हजे कडेन आतां हातेर आसा म्हजे कडेन आसा टंग प्रेयर म्हजे कडेन आसा आतां देवाची उतरां त्या देखून म्हाका आतां कांय बेंत ना म्हाका ती लॅबान काल उलयतल्यार हांव खंयच्याकी यंत करनातले मागीर एक दीस म्हाका ताणें आपयलें आपण ताणें सांगलें आमकां पेमेंट आलें आमकां इंडियाचे एक 50,000 पे करूंक आसलें त्या प्रोसिजराक हांवें सांगलें ओके तूं प्रोसीज करतय जाल्यार कर म्हणालें तशें मागीर ताणें ते स्टार्ट केलें म्हणजे कडेन हांवें नॉर्मल काण गेलें आनी ताणें ते प्रोसिजर स्टार्ट केलें ओके ग्लॅडी सुपरवायझरान सांगला तुजी कंप्लीट करूंक हांवें सांगलें ओके तुमकां हॉस्पिटलाक ते मस्ट जालें कित्याक म्हळ्यार ऑलरेडी पुरो जाला मोकाच्या न्हू बट एमओच्याचे एक हांगा जाता ते हे म्हण निसार तेच आसतात कित्याक म्हळ्यार आमी आमचो गांव सोड दुसऱ्या गांवांत काम करतना आमकां हांगा लॉ एगेन्स्ट खंयची वचूंक जायना आमी ताका पुरा हें जायजेत त्या देखून हांवें सांगलें ओके तूं स्टार्ट कर हांव पेमेंटाचें पळय करता म्हूण सांगलें तशें तिणें स्लोली स्टार्ट केलें नॉर्मली स्टार्ट करतना एका म्हयन्यार ते फिनिश जाता सगळ्यांचे बट म्हजे मागीर डिले जावन आले बट हांव ताचे विशयान कांय टेन्शन करनातलें जाता ताणें आतां हें केलां आनी म्हाका कायल्याक टेन्शन कित्याक म्हण सांगलें म्हाका काल आसा जाल्यार हांवें देवाचें उतर सांगचें म्हाका टंग प्रेयर करचें तितल्यान तूं गुत्तो म्हाका आतां त्या विशयान हांव ते चिंतू गुत्तू चिंतिनातलें अशें पुरो आसतना सर्टिफिकेटचे ते प्रोसेसिंगार आसलें तवळ स्टार्ट जालें म्हाका आयकूंक मेळ्ळें म्हज्या पप्पाक हुशार ना म्हूण सांगून आतां पप्पाक हुशार ना म्हूण सांगतना म्हाका जालें पप्पा हुशार आसतालो आतां काल जालें बाकी कित्याक म्हळ्यार पप्पाक हांवें मागण्याक आपोवन गेल्ली हांव फरंगीपेटे ते मागण्या गेल्ले आमी तर पप्पा येयलो पप्पाक आतां देवाच्या उतराचे पुरा ते मेळ्ळा पप्पा सदां देवाची उतरां उसरनासलो टंग प्रेयर करनासलो तशें पप्पा कशें जालां हॉस्पिटलाक व्हरीचे एडमीट करीचे तशें प्रमाणे बायोप्सी काडली हांवें पप्पा कडेन एकच सांगलें आळे तुजे कडेन आतां आसा तुजे कडेन तुका आतां मागोवंक तुका गुत्त आसा कशें मागाचें म्हण दी म्हण मागोवंक ना तुका सगळें गूण केला देवान तुका कशें तुका टंग प्रेयर करी तुका पुरा हांवें सगळे पप्पाक सांगलें कशें प्रेयर करीचें म्हणून पप्पा कंटिन्यूस मागण्यार आसलो मोगाच्यान तो पप्पा एकच सांगतलो जेजू तुज्या गायांनी म्हाका तुवें गूण केलाय संपूर्ण गूण केल्या खातीर हांव तुका अर्घ दिता तितू कंटिन्यू प्रेयर करतलो आनी टंग प्रेयर तूं सांगतलो त्या देखून बायोप्सी गेले सगळे केले सगळे नॉर्मल जाले मोगाच्यान आनी काय म्हण सांगल्यार जेसीएलएमाच्या मागण्यात आमी एक समजून घेतले आमी प्रॉब्लेम्स उलोवन वचो प्रॉब्लेम्स हर एक लायटी सांगून वेताना
प्रॉब्लेम सडत जाता सोडणं प्रॉब्लेम्स उणी जायनात प्रॉब्लेम सडता प्रॉब्लेम्स उलयल्यान प्रॉब्लेम सडता त्या देखून आम्ही आमचे कार्य आसा जाल्यार देवाक दिवन अर्घां दिचे आता म्हाका कळलें की अर्घां दिल्यार मात्र अर्घ दिवनी मागूंक आसा मागूंक मागतात म्हणून म्हाका पयलें कळलें आमी दी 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 म्हणून मागता जेजू तें दी हें दी म्हणून दिल्ल्या खातीर अर्घां दिल्लीच नात आता म्हाका कळलें की आमी आता म्हाका होली स्पिरिटान अशें सांगलें की आमकां होली स्पिरिटाचो पुत्र मागून येतना आमी ऑटोमॅटीक जावन अर्घां दिता आता हांवें ते एक म्हाका समजून मेळ्ळें आतां आज मसर हांवें जेजू कडेन खंयची प्रॉब्लेम येताना म्हाका ते दी म्हाका गूण कर म्हण विचारलें ना मोगाचें सगळें तुवें केल्ल्या खातीर हांव वर्गां दिता एंत जालें आमच्या घरान ती सकाळी पप्पा मम्मी सगळी अशेंत प्रेयर करूंक ताणें स्टार्ट केलें अशेंत आसतना म्हाका आतां सिस्टर फ्लोरीचे एक लागींसल्यान कनेक्शन वस्तू क्लोज कनेक्शन जावंक कारण जाली म्हजी मम्मी हांव हें करतली म्हाका सिस्टर फ्लोरीक अशें मेसेजी पुरा घालना मस्त डिस्टर्ब करचें नाका म्हण तेत म्हज्या मतीर आता म्हज्या मम्मीक मस्त हुशार नासतना जालें हांव सिस्टर फ्लोरी कडेन अशें सांगलें तिने मम्मीचे फोन लागना म्हणून म्हाका मेसेज करता येता ते हांव कॉल करता ग्लॅडी तिका फोन लागना म्हणून म्हाका जालें यो देवा आमी तिशेन कॉल करीचे ती तिशेन कॉल करताले म्हूण सांगून तितले एक म्हाका एक होली काल म्हणजे एक स्पिरिच्युअल बहीण म्हण येत म्हाका हांव तिका बहीण म्हणून आमची ती म्हणजे स्वंत बहिणी बरी हांवें तिका हे करता येता कित्या म्हळ्यार तितले तिने म्हणजे मम्मी कडेन ते कनेक्शन दवरले तिका हुशार ना त्या वेळार तिका तिच्या पासून तिने ते वर्ड ऑफ गॉड दिवन तिका हें करचे आनी तिका धैर्य दिवचे सगळे ती कंटिन्यूस करना आले अशें आसतना मुखाच्या भाऊ भयणीनो एक दीस म्हाका अशें सांगलें घरांत हांव न्हू तुवें येवचें बरें कित्याक म्हळ्यार मम्मीक तिका एडमीट करीचें पडटलें म्हण सांगून तशें हांव आतां म्हाका काले म्हण सांगल्यार म्हाका पयल्याची बरी बेन दिसता ना कित्याक म्हळ्यार म्हजे कडेन हातीर आसा आतां देवाची उतरां आसात टंग प्रेयर आसा हे पुरो आसतना हांवें काल्याक आतां भिवचें आतां कांय भिवना हांवें सांगलें ओके नॉर्मल हांव येता म्हाका लॅबान ती सगळ्यांनी सांगलें तूं टेन्शन करनाका तूं वचून ती आयल्यार तुका ती वचून मम्मी पळोवन आयल्यार जाता म्हण हांवें एमर्जन्सी तिकेट बुक केली हांव गेली ते गेल्ल्या उपरांत आमी एडमीट केल्या उपरांत मम्मीचे थायरॉयडाचे एक प्रॉब्लेम आले आमकां ते प्रॉब्लेम करते वस्तू स्टोरी आसा हांवें 2 पटी तुमकां ऑलरेडी तुमकां हातून हांवें हातून शेअर केले हांवें त्याच्या उपरांत आमी वचून एडमीट करतना बायोप्सी काडटना म्हाका मस्त जणांनी नेगेटिव्ह सांगते येत आसात तशें म्हण बट म्हाका गुर्त आसा तो रिपोर्ट नॉर्मल म्हण सांगून होली स्पिरिटान ऑलरेडी नॉर्मल बरोवन धरला सगळे आमचे झूम प्रेयर मागता सिस्टर फ्लोरी दीस रात नाही असताना माझ्या मम्मी खातीर तिने मागला कदळाय तरी खंयचे एमर्जन्सी कॉल करताना ती पिक करतली आणि इमिडिएट जावन माझ्या मम्मी कडे ती कनेक्शन रावतली त्या देखून म्हाका गुर्ता ऑलरेडी तो रिपोर्ट नॉर्मल कोणाचे काले ना ना तिच्या बहिणी काल्ले ते तांकां आले हांकां आले तशें जाल्ले देखून ते हेरिडेटरी ते ये पुरा म्हूण सांगून सगळे काले उलयतली बट हांव खंयचे की करना ते म्हाका गुर्ता तो रिपोर्ट नॉर्मल म्हूण सांगून अशें जालें बायोप्सी पुरो आयल्या उपरांत डॉक्टर आयलो डॉक्टरान सांगलें बायोप्सी रिपोर्ट नॉर्मल म्हूण सांगून त्या दीस म्हज्या मम्मीच्या तोंडार आसूं पळयचें तिका तितल्यान पुरो आले ते पुरो नॉर्मल म्हण एक आयकूंक तशें जालें ताच्या उपरांत एक डिस्चार्जाच्या पयले दिसा राती तिका सगळें आंग एक तर कांपोंक स्टार्ट जालें आनी पुरा जालें सगळें उलपा तामणा लागले आतां म्हाका हांवें सांगलें नुस्तो वेळ जाला हांवें वचून नर्साक सांगलें अशें मम्मी काल हें करता आसा मस्त हेशें जाता मी सांगलें ना हांवें ऑलरेडी टॅबलेट दिला न्ही आतां डॉक्टराक कशें कॉल करचें आतां ऑलरेडी 1 o'clock जालो तूं येताना तशें ती नर्स तशें म्हणा लागले हांवें सांगलें वय समा डॉक्टर्सांची ड्युटी तशें न्ही पुरा जावन ते रेस्ट करचे टायमार आमी तांकां म्हळ्यार आमकां पयलो डॉक्टर आहलो आमी एडमीट जाले दुसऱ्या हॉस्पिटल तशें मागीर हांवें मम्मी कडेन सांगलें आळ्या तशें तिका डॉक्टरांनी पुरा न्हिदल्यात तुका हांव म्हाका म्हळ्यार अशें डायरेक्ट तिका हें करून गुर्त ना हांव म्हजे पासून तूं म्हाका हें केलां बट दुसऱ्यां खातीर अशें म्हाका गुर्त नासलें बट ओके आमचे ते एक होली स्पिरिट आसा म्हणटा आमकां प्रे केल्यार ते होली स्पिरिट आयकता म्हणलें पुरोच ना हांवें कालें केलें मम्मीक सांगलें तूं न्हिदे हांव तुजे पासून मागता म्हणलें तशें मागीर हांवें सांगलें सल सैतान हांगा तावन वो सांगा तावन या तुका हांगा जागोत ना कित्याक म्हण सांगल्यार ते सिस्टर फ्लोरीच्या अंतर मागण्यांत आसताना ते आय कन्फेस द आय एम द बॉडी ऑफ क्राइस्ट अँड सैतान सिकनेस सिन डिसीज यू हॅव नो पॉवर विथ माय मदर म्हण सांगून हांवें अशें मागलें हें करून आनी टंग प्रेयर स्टार्ट केले कंटिन्यू स्टार्ट केले तिका ते वस्तू हे जाता येत आसा म्हाका एक टायप इल्लें लायट बी दिसून सुरू जालें कित्याक म्हळ्यार तिका न्हीद पडाची हांवें म्हणटना हर एकल्याक कितें
काळजाका लग्गी असली येणे स्त्रीने त्या देखून हांवें काले केले तिका गुट्टे केले सुमार वेळ जाले मागीर हांवें सांगलें तिका लाईट न्हीद पडोवंक स्टार्ट जाले हांव तिच्या काटल्याच्या थंय सकयल न्हिदतेले हांवें काटल्यार घट्ट हात धरून टांग प्रेयर कंटिन्यू स्टार्ट केले आनी सांगले जेजू तुज्या गाया वरवीं म्हज्या मम्मीक तुवें गूण केल्या खातीर हांव तुका अर्घ दिता हांव तुका अर्घ दिता ते कंटिन्यूस म्हणून म्हाका न्हीद पडली गुत्तना तिकाय न्हीद पडली गुत्तना ती म्हाका सकाळी सांगता तुवें ते प्रेयर केले न्ही ग्लॅडी म्हाका ते कळू गुत्तना हांव केदळा हें जालें म्हाका इमिडिएट सगळें हांव नॉर्मल जाली म्हणा लागले प्रेज गॉड थँक्यू जीसस थँक्यू होली स्पिरिट म्हाका तेदळा ते किडले बोळे कशे बोळे मी माय हांवें ते सैतान कयता वोस म्हण सांगले तो गेलो बळे त्या कशान ते पवित्रात मारल्या कडे ताणें खंय रावूंक सादी आसा म्हण सांगले तशें ताच्या उपरांत म्हजे कडेन म्हजे वायट बुकी आसा तर ती आनी बिया विशांत आसा वायट बुक हांव खंय वेतानाय व्हरतली म्हाजी भयण वांजेल म्हाका व्हरूंक गेले एक वायट बुक हांव खंय वेतानाय व्हरता आतां ट्रॅव्हल करतना गांवांक येता पाटी येताना पासपोर्ट दर लागी गुत्तना म्हाका म्हजो वायट बुक फस्ट पळयता म्हज्या बॅगान दर लागी ना गे कित्याक म्हळ्यार हांगा दुबायन मेळोंक मस्त कश्ट आसा कित्याक म्हळ्यार हांवें मस्त कश्टांनी ती एक रांडा आयला तो खंय सांडून वचून म्हणून म्हाका एक ये त्या देखून हांव तो बूक येताना जगृतेर म्हणजे बॅगान पहिल्यांदा घालून काड घेता त्या देखून हॉस्पिटलाक वेताना हांवें ते सांगले मम्मी कडेन एक बूक काणकोण सांगले वायट आनी म्हाका एक काणकोण सांगले तशी ती ते वायट बूक वाचतली हांव ते वायट बूक काणकोण एक करतले त्या देखून आता म्हणजे सदांय म्हज्या टेबलार तो मुखार आसता वायट बूक तशें जालें त्या देखून मम्मी संपूर्ण गूण जाली ब्रदर सिस्टर फ्लोरी तशेंत कंटिन्यूस जावन झूम प्रेयर करतली कंटिन्यूस टचर आली सगळी कंप्लीट तिचे सगळे झाले आता मेडिसिनांत लाईट मेडिसिनार आसा सगळे नॉर्मल जावन वयता तसा तशें जालें पप्पाचे प्रॉब्लेम्स येन जाले मम्मीचे येन जाले म्हजे सर्टिफिकेटीचे कांय न्यूज ना बट म्हाका कांय टेन्शन ना एक कर म्हाका लॅबान बरी सारती आसा आतां सर्टिफिकेट काले जाली तुझे काले जाले हांवें सांगलें म्हाका तांणी सांगता ना तूं उडास येवचे म्हणजे एक ते चारांत एक प्रोसेसिंग बाकी आसा न्ही म्हणून ताका म्हाका कांय उडास आसना कित्याक म्हण सांगल्यार हांवें तें टेन्शन करना कित्याक म्हण सांगल्यार म्हाका पुरो सगळे प्रॉब्लेम जाला म्हण आसा न्ही मागीर हांवें काले के करचें म्हणून त्या देखून अशेंत अशें आसतना एक दीस म्हाका ताणें आपयलें आपण ताणें सांगलें ग्लॅडी जालें लास्ट फायनल हातून आसा तुवें तशें पेमेंट केल्लें तुका तें हें जाता म्हण सांगून मोगाचे भोव भयणीनो कंप्लीट जावन ते एक दिसा हांव एचआराचे ती म्हाका त्या आमकां वसूंक लागी 3 मिनटां आसात ते म्हळ्यार आमचे 12th फ्लोर आसात त्या फ्लोराक म्हाका तिशीन वचचें जाल्यार म्हाका एक 3 ते वेचे मुसरा वर्ड ऑफ गॉड आनी टंग प्रेयर करनच पावतले तितून वेचे मुसर ताच्या लागीं वेचे मुसर हांव ते सांगून वयतलें कित्याक म्हळ्यार म्हाका आतां खंय गेल्यार म्हजे कडेन टंग प्रेयर आसा आनी हें आसा त्या देखून हांव येताना ती पळोवल्या उपरांत म्हाका ताणें सांगलें ग्लॅडी तुजे सर्टिफिकेटीचे प्रॉब्लेम कंप्लीट जावन हें जालें सगळें जालें आनी 2-3 दिसांनी तुज्या हातान सर्टिफिकेट मेळटा म्हण सांगून त्या देखून काले म्हणजे म्हज्या जिवितांत इतले म्हाका एक होली स्पिरिटान म्हाका चेंज केलें गे फुल्ल कंप्लीट हें जालें ताच्या उपरांत हर एक काले जालें जाल्यार हांवें सिस्टर फ्लोरी कडेन फस्ट शेअर करचें आतां म्हाका सिस्टर फ्लोरी कडेन उलोवंक बरें धैर्य मेळ्ळें म्हाका पयलें म्हाका तिका धैर्य ना म्हणजे म्हाका एक रेस्पेक्ट तिच्या कडेन तिका काले डिस्टर्ब करचें हांवें म्हूण सांगून ती कितल्या जाणां खातीर तिणें एक गरजे आमचे कॉल तें काल आनी काले म्हळ्यार हांवें न्हू सिसिल्या कडेन सांगचें सिसिल्या तूं सांग न्ही म्हणून आतां पुरे डायरेक्ट ते जर ताच्या उपरांत म्हजी भयण सोनिया खातीर ताका तिके हेल्थान प्रॉब्लेम आसले तर हांवें काले केले सोनिया कडेन सांगलें आळे गो सोनिया तूं सिस्टर फ्लोरी कडेन उलय ती मस्त मोगाळ तुका केदळाय ती कॉल केल्यार हें करता त्या तुका हांवें काले सांगचें तुत्तू नंबर काण घे तुत्तू उलय तशें सगळें की हांवूय करतलें आतां आमकां शिकून मेळ्ळ्या उपरांत आमी बी गलीचे म्हण सांगून JCLच्या मागण्यांत आसा त्या देखून आमकां मात्र संतोष मेळ्ळ्या पावना म्हाका महादेवाचे उतार मेळ्ळ्या पावना दुसऱ्यांगे मेळाजे तांणी हें करीचे ते आमकां मेन तांतूं शिकोवन येत आसा वस्तू शिकून आसा मोगाच्या भाव भयणीन म्हाका हांवें बरलो नोट्स बरयला बट म्हाका आतां फुल्ल सांगूंक गेल्यार मुस्तीर जाता सोदून बरें हें करचें पडटा सगळें म्हजे कडेन आसा ते पूर ते एक तांणी सांगलां आमकां अशें तुमी वचून एक बी घालीचे तुमी दुसऱ्यांक वचून सांगाचे तर तेडा मात्री जाता म्हणून त्या देखून हांवें म्हज्या भयणीक सांगलें तूं डायरेक्ट हें कर म्हणून तशेंच म्हजे फ्रेंड कविता आसा ताकाय सांगलें आळे कोणाय की कालेय सांगतना हांवें दिवचे सिस्टर फ्लोरीचे नंबर तुम्ही ते हे करा
आम्ही सांजे आम्ही रात्रीचे झूम प्रेयर आसा ताका तुमकां येवन तुमकां हें करियत झूम प्रेयरात जॉइन जावा भुरग्यांक हें करा आतां थँक यू जीसस थँक यू होली स्पिरिट म्हजी धू सोनिया म्हजी धू सॉरी हॅन्सिटा आनी म्हजी बहीण सोनिया मागीर ताचे म्हजे बहिणीचे धू सगळी कन्फेस करतात तांतून ती जॉइन जाल्यात हांवें म्हजे दुये कडेन विचारचें काल एग्जामा पुरो रेडी केले की एग्जामा वचूनचे पयलीं होली स्पिरिटा कडेन प्रेयर करून वचाचें म्हणून वय मम्मी हांव टंग प्रेयर करता म्हणटा ते कित्याक म्हळ्यार ताका ह्या फोनवर गेल्ली न्ही ताका टंग प्रेयरचे करता ते टंग प्रेयर हांव टंग प्रेयर केलें हांव क्वेश्चन पेपर मेळचे पयलीं टंग प्रेयर करन तर बरयता म्हणून प्लीज गाड पयलेच्यान बरें करन मार्क काडटा ते बरें हें आसा मम्मी ताच्या लागीं ना जाल्यार म्हजी सगळी फॅमिली ताच्या सांगाता आसा आनी होली स्पिरिट ताच्या सांगाता आसा होली स्पिरिट ताका गायड करता स्टेप बाय स्टेप म्हज्या भुरग्यांक हांव हांगा आवय परगांवांत आसल्यारय तांकां तो गायड करनासता तशें म्हजो न्हवरोय कडेन म्हाका सपोर्ट आसा आनी म्हजी सगळी म्हजी फॅमिली म्हणजे सांगाता आसा त्या देखून आनी फर्स्ट ऑफ ऑल हांव मस्त थँक्स सिस्टर फ्लोरीक ती हर एक ती आमच्या कुटुंबा सांगाता आसा ती तशेंच मागीर तिने ती मस्त कांतारा आतां घडल्यात होली स्पिरिटाच्या थ्रू तिने ती मस्त कांतारा हें केल्यात खाली इल्ले टेन्शन जालें मनीस म्हणटाना आसता पळय आमी कंप्लीट 100% आसना खाली इल्ले एक दीस इल्ले अपसेट जाताना ते होली स्पिरिटाचे कांतार घालचे हे पुरो घालना आमी हे करता आसतना तिची ती कांतारा पुरो रिपीट करचे पयले पुरो कांय नासलें पयले म्हाका म्हळ्यार सिंगींग तितकें लायक त्या देखून हांवें काय करचे पयले पुरो हिंदी सॉंग्स टायमपासाक घरा जोर हिंदी सॉंग्स घालून पुरो टायमपास करतली ते पुरो बंद मोगाच्या भावा भयणीनो ते सगळे बंद केले पुरे केल्ले म्हळ्यार तेंत ताचे उपरांत बोक्सण तेशेंत कित्याक म्हळ्यार आमकां लायफांत थोडे फावटी सगळे आतां म्हाका मेन दिसता म्हाका कितें म्हळ्यार खूब आसता म्हाका काम करचे एका जाग्यार कितले जाल्यार एक तिसरी येन जाता सगळे आमी काले म्हणजे आमी जेजू बरी जावंक काशी येता बट थोडे फावटी काल जाता म्हळ्यार सैतानाच्या हातून इल्लें कश्ट जाता थोडे फावटी खाली म्हळ्यार खाली उलयतना आमी सारके आसतात तांणी सांगतना आमकां बेजार जावची हांवें कांय वायट उलोवना रे कांय सांगून ताका कित्याक तशें राग आयलो ताका कशें तशें जालें म्हणून बट काले ते पावलान कॉलेज घरा बरयले पत्रांत थर्ड हातून 31 वर्ड्स अशें सांगता की एकामेकाक सोसून व्हरा आनी एकामेकाक दूर सोंग कारण आसा तरी एकामेकाक बोक्षिया तुम्ही दितात ते बोगसणे सोमयान तुमकां दिल्ल्या त्या बोगसण्या बरी जाव पळय जेजून तितले कुर्चायल्यांक बोगशिला जाल्यार आमी ताच्या मुखार एक मुई न्ही कांय न्ही आमी एक ताच्या मुखार जाल्यार वय कष्ट जातले बोगसूंक स्टार्ट केले एक गोष्टी बोगसून स्टार्ट करतना सत्य सांगता मोगाच्या भयणीन आतां कोणाय कडेन कांय दुस्मान ना जाल्यार तुका कितलो संतोश जाता गो तसे आमी कोणाय कडेन काली झगडल्या कोणाय काले उलयल्यार घरा आयल्या उपरांत तेंत चिंतचे न्हिदतानाय तेंत चिंतचे आज काल्याक हांवें ताचे कडेन तशें उलयलें म्हणजे आमकां तशेंच पिडा स्टार्ट जावचे आमकां बीपी शुगर पुरो येवचे कशें स्ट्रेस आनी येंत कोणाय वायट उलयलें तेंत चिंतचे घडये चिंतून पिडा हाडचे आमी त्या देखून आतां कांय जायना सगळ्यांक आमी काली ताणें सांगतना ओके वडना ताणें कळनासतना केलें आसतलें काल्याक म्हाका समजून येयालें हांवें काल्याक रागार जायचे म्हाका समजून येता आमी सुसून वरीचे तांकां गुत्तना ताका गुत्तनातलें केक करना आतां सगळ्यांनी चिंतचे आमचे ते इतली बदलावन ती पळयतात गे एक मुस्तू जाणांक हांवें ते इंग्लिशाचो वायट बूक आनी पुरा मुस्तू जाणां आमच्या क्रिस्तांवांच्या भाव भयण्याक दिला हांवें ते सगळी ते करतात आनी एकल्याचे काल जाता म्हण सांगल्यार एकल्याचे आमी एक फावटी चेंज जाल्यार मात्र दुसऱ्यांक आमचे ते चेंजेस कळल्यार मात्र ती चेंज जावंक जातात अदरवायज म्हाका देवाचे उतार मेळ्ळे हांव उतरांत आसा हांव टंग प्रेयर करता म्हणजे ते बदलावणच ना जाल्यार दुसऱ्यांक कशें कळचे बघचे तांणी कशें जावचे आतां म्हज्या कजिन्सा कडेन जाल्यार तशेंच पयले तांणी काली सांगतना हांवें आर्ग्यू करचे कित्याक म्हण सांगल्यार तांणी काली सांगतना ते काल रॉंग सांगताले तांणी तशें कशें म्हणून आतां कांय ना तांकां बऱ्या हातून सांगूंक पुरा म्हाका एका जेसीएम देवाच्या उतराद्वारे होली स्पिरिटा म्हाका इतलें गायड करता की पयले काली रॉंग करतना ते समज आतां ते हांवें ते रॉंग करूंक येता हांवें ते रॉंग करनासतना करेक्ट केलें म्हण चिंतया हांवें चिंतचें काले हे म्हणजे लाक्कर समज जालें ह्यो जेजू म्हज्या लाक्कन म्हाका लाक्क एक म्हणजे लाक्क बरें लाक्क म्हणजे आज जाल्यार हांव ते मिस्टेक करून सोडटालें कित्याक म्हळ्यार आमी बरें पेशंट सॅम्पला सांगात काम करचें न्ही बरें जालें घेवपा ते रॉंग पोट्याच्या बदला हांवें ते करेक्ट केलें ते म्हणजे लक्क म्हणून नाही मोगाच्या भाव भयणीनो ते म्हणजे सूप समजणी आली सगळे होली स्पिरिटान ते आमकां ते करचे हांव ते रॉंग करूंक येताना ते करेक्ट केलें जाल्यार ते होली स्पिरिटान म्हाका गायड केल्लें तूं रॉंग करताय ते करेक्ट हर एक म्हाका
एक दोन म्हणून न्ही मोगाच्या भाऊ बहिणीनो एक टंग प्रेयर आसा पळय भयंकर पॉवरफुल ते एक भयंकर पॉवरफुल प्रेयर ते आम्ही कितें म्हळ्यार ते खंयचे आमकां सांगला न्ही ते आमकां ते म्हळ्यार खाली देवसराक समजनातले लँग्वेज म्हळ्यार ती मात्र साम पौलान कुरिंथरांक बरयले पत्र 14:2 कित्याक विचित्र बसांनी उलयता तो देवा लागीं उलयता शिवाय मनशा लागीं उलयना आत्म्यार प्रेरीत जावन गुपित संगतीत तो उलयता तरी तो उलयता ते कोणायकी समजना पळय मोगाच्या भयण आमकां जेसेला म्हणटा आनी आमकां प्रतीक जावं ब्रदर सायमनाचे हातून आयकल्ले सगलो वांजेल देवसराकी ಗೊತ್ತಾसा सगळे देवसरा ಗೊತ್ತಾನಾತ್ಲೆ ಕಂಚೇನ ತಾಕ ಪೂರ ಗೊತ್ತಾಸ ತಾಕ ಬೊರೆ ಗೊತ್ತಾಸ ವಾಯಟಿ ಗೊತ್ತಾ ಪೂರ ಗೊತ್ತಾ ಬಟ್ ಟಂಗ್ ಪ್ರೇಯರ್ मात्र देवसरा गुत्त नाके त्या देखून ते हांवें ते ते उतर हांवें मस्त एक काण गेले टंग प्रेयर ताका समजना त्या देखून खाली आसा जाल्यार आमी देवाचे उतर काण टंग प्रेयर करता पळय तांतून मेळटले आमकां हे बरेपण दुसरे खंयचेय ना त्या देखून एक म्हजी टेस्टिमनी मोगाच्या भाऊ भयणीनो सगळे म्हणजे सर्टिफिकेटचे हे जाले की आता म्हणजे सगळे इव्हॅल्युएशन सगळी जावन सगळं कंप्लीट झालं खंयचेच प्रॉब्लेम ना कामाक आता खंयचे आणि प्रॉब्लेम ना कामाक तशेंच म्हणजे मम्मीची भलायकी संपूर्ण गूण जाली पप्पाची भलायकी गूण जाली सगळी आमी आशिर्वादीत आसात सगळे आमचे कुटुंब आशिर्वादीत आसा मोगाच्या भाऊ भयणीनो मागीर एक सांगता म्हजी सासूमाई कन्फेस करता सिसिलिया सांगाता रावता ती तिची एज ती कोणी सांगा देवाच्या उतराक मागण्या खंयच्या की एज ना म्हणून तांतूत कळी जाता ती कशी ती देवाच्या उतारा ते करता म्हणताना म्हाका इतलो संतोष जाता की ती वाचता म्हणताना म्हणजे दोळ्यात तांदूकात येतात तर ह्या अंतुनी ती सिसिलिया सांगाता आसून इतली आशीर्वादीत जाऊन ती आसा होली स्पिरिट त्या गाईड करता की थँक्यू जीसस थँक्यू होली स्पिरिट थँक्यू होली स्पिरिट ओच्या भयणीन हांव मस्त देव बरें करूं सांगता झूम प्रेयराक हर एक दीस सिस्टर फ्लोरीच्या मुखांतर आमी सगळे सांगता मेळटा हांगा होली स्पिरिट तिका एकेशे होली स्पिरिट तिने एक हें करता ते सगळ्यां खातीर आणि सगळी आमी एकामेका एक मागता टंग प्रेयरान ती करता मोगाच्या भाऊ भयणीनो म्हज्या मम्मी पासून बाप्पा पासून तुमच्या पासून सगळ्यांनी तुम्ही हें केला त्या देखून हांव थँक्स सांगता थँक्यू होली स्पिरिट तशे म्हणजे तुम्ही सगळ्यांनी म्हणजे एक टेस्टिमनी म्हाका एक शेअर करूंक एक सिस्टर फ्लोरीन म्हाका एक अवकाश करून दिला त्या खातीर हांव हें करता आनी म्हाका एक होली स्पिरिट म्हणजे सांगाता रावून म्हाका होली स्पिरिटान गाईड केला मरी होली स्पिरिट म्हणजे सांगाता आसले त्या देखून थँक्यू होली स्पिरिट थँक्यू होली स्पिरिट थँक्यू होली स्पिरिट तू मोजो बोवरतो देव जेजू तू मोजो बोवरतो देव तू बोवरतो देव जेजू तुझे सारखं दुसरं नाही थँक्यू जीसस थँक्यू होली स्पिरिट थँक्यू होली स्पिरिट आमेन आमेन आमेन